माझं नाव परवी गावकर. आम्ही इंटरनॅशनला पावले आसा. आम्ही भरपूर हार्डवर्कींग केल्लें. आम्ही रिजनल्सा जिखली आनी नॅशनल्सा पावली. नॅशनल्सा जिखून आतां आमी इंटरनॅशनला पावल्या. इंटरनॅशनला भरपूर टीमी आसा पूण आमी जिखतली. ओके. न्ही सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? तुमचो टिचर कोच आसा ताजे सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? सरान आमकां भरपूर शिकयलां आनी सरान आमकां तितली भरपूर नॉलेज दिल्या ताका लागून आमी हांगसर पावले. कितें दिसता इंटरनॅशनल जिखोन येतली इंटरनॅशनल दुबय? दिगो येतली, जिखून येतली. आयज तोंडाचे तुमचे ज्या पद्दतीन हास्य आसा येता आसतना तशें आसतलें. हय. ओके. टिचर आसतले तुमचे, बाकीचे सगळे स्टाफ आसा, कशे पद्दतीन तुमकां सहकार्य केलें? तशें तुमचे पेरंट्स जे आसात तेंच्यांनी कशें तुमकां सपोर्ट केल्लो आसा? आमकां सपोर्ट खूब केलो तेंच्यांनी फुडें वचपाक. सरांनी खूब सपोर्ट केलो आमकां. शिकयलें कशें करप कितें करप आनी खूब सपोर्ट केलो सरान. आतां स्कुला आसतनाच भुरगे आतां फ्युचराक चिंतता, सो तुमच्या फ्युचरा बद्दल कितें कितें चिंतला आसा? तुमी शिक्षणाक? ड्रीम आशिल्लें दुबय वचपाचें. ना मुखार शिक्षण मुखार शिक्षण कशें आसतलें तुमी आतां? कितें चिंतला? रोबोटिक्स, दोतोर जातली, दोतोर, इंजिनियर जातले, आनी कोण जातले, पायलट जातले, कितें चिंतले आसा तुमी? काय ना अजून. ना अजून. ओके. आतां तुमी हें प्रिपेर करपाक कित्याक स्ट्रेस आसता काय तुमकां आवड आसा चड? आवड आसा, करपाक मजा येता सगळें. बाय कशें दिसता घराडच्यान कितें कशें सपोर्ट मेळ्ळो तुका? म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो घराकडल्यान आनी सरांनी आमकां खूब अशें सपोर्ट केलो आनी आमकां आतां खूब आवड जाली. आतां व्हडला हितून वयता तुमी, स्कॉलाचें नांव तुमच्या हय. काडटली. बाय कितें दिसता आतां टुर्नामेंटा वयता तुमी आनी व्हडलाचे हितून वयता, दुबय वयता, प्रायजाच्या संदर्भांत स्कॉलाचें नांव आनी तुमचें नांव तुमी कशे पद्दतीन दवरतली? आमी आतां रिजनल्सा जिखली, नॅशनल्सा पयलीं जिखली आनी आतां आमी इंटरनॅशनला पयलीं जिखतली. तुमकां स्वता प्रावड फील जाता? हय. Our school, New English High School of Panswadi Education Society from Digas, Panswadi, a village school has participated World and STEM Robotics Olympiad WSRO, which is they are organizing robotics competition worldwide, and through the SCRT the circular which we have received, we have taken the challenge of participating in the competition, and these students, as they excel in the robotics, they said we want a toughest competition, and they have participated in Industry 4.0 challenge, and first challenge they have to fight in the Goa state, and in that competition held in the MAPSA, and they has been qualified for the nationals. Their score was very good and performance was best, and that's why they qualified for the nationals, and nationals was held in Gujarat. Gujarat also they have done very good performance, and they have qualified for internationals, and now they are representing India, and first they are having the fight with Iran. So India versus Iran, they are representing India. In same way, from Goa there are two teams from these categories. They are qualified, one from Assam, one from South Goa, that is our school. And from India, there are altogether seven teams are going to fight for the internationals. आज पळय जे आमी हे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमकां पळय चान्स पडला, खंयच्यान आमी गोंयच्यान ताजे वयर पावले अहमदाबाद, ज्या जाग्यार 35-36 स्कुलां आशिल्लीं ऑल इंडिया लेवलाचेर, आनी गोंयची 3 स्कुलां ही जाल्लीं तातूंत आमी एक. वी आर प्रावड टू से दॅट आवर स्टुडंट्स फ्रॉम विलेज, and they are very economically backward classes, they have been promoted, they promoted themselves, I will say. Of course we got a good coach in the name of Atul Shirodkar, and now we are qualified for internationals, from nationals to international, and we are representing Goa, India. And again, when we went to meet CM, our beloved CM Dr. Pramod Sawant, to the assembly, Goa assembly, then he congratulated us, our school, in the assembly. It's a credit to our school. You should mind that. He gave a credit to us because we are representing Goa, and he offered us good
हेल्प ऑल्सो. कित्याक मेजर तुमकां खबर आसा आमकां मेजर म्हळ्यार कितें जाता गरीब फॅमिलीची भुरगीं म्हणटकच नीड इज मेन ऑफ मनी. ब्रेन आसा, ब्रेन जर चलतलो जाल्यार ताजे बरोबर पयसोय जाय पडटा. आनी इंटरनॅशनल लेवला म्हणटकच तुमकां खबर आसा 10 लाख खर्च आसता. तो आमी हेवटे तेवटे हें करून आतां कशें करून तयारी केल्या. आनी आमची भुरगीं आय होप ती भुरगीं आमगे सगळीं बरीं आसा आनी इंटरनॅशनल लेवला इराणा कडेन लडून आमी इराण म्हणून आमगे सदांचेच हें न्ही आमी आतां आसता तांचे बरोबर म्हणल्यार इराणा कडेन लडून आमची भुरगीं प्रायज हाडटली ही आमकां गॅरंटी आसा. आसा पंचवाडी एज्युकेशनल सोसायटीक आमी न्यू इंग्लीश स्कूल म्हणटा हितून कितें आमी पळयता आमगे सांगे वाठार आसलो किंवा सावडे वाठार आसलो ह्या वाठारांक भितर भुरगीं जर पळयत जाल्यार स्पोर्ट्साच्या बाबतींत किंवा बाकीच्या कल्चराच्या बाबतींत हुशार आसा आनी तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाचें काम जर कोण करीत जाल्यार मॅनेजमेंट आसता त्या स्कॉलाचे आनी ते टिचर आसता. हितूंतल्यान आमचे आयज जो सांगे भागाक जर पळयत जाल्यार बाबू गांवकर म्हणटा तो इंटरनॅशनल हितूक लेवलाचेर रनिंगेक गेल्लो आसा आनीक नॅशनलाक तेणी चॅम्पियनशीप घेतली आसा तो इंटरनॅशनल गेलो आसा. सेम गजाल सांगपाक सोदता ह्या स्कॉलाची भुरगीं जीं आसात ती 4 भुरगीं इतली हुशार आसा आनी ती गांवगिरी वाठाराची आसा आनी तांकां कोचिंग जें दिलां तें आसा अतुल शिरोडकरांनी आनी भांगी ह्या मॅनेजमेंटाचो हें आसा चीफ आसा. ह्या हितूंतल्यान जें रोबोटींग कॉम्पिटिशन जें आसा तें रोबोटींग कॉम्पिटिशनाक म्हापसा तेंची पयलीं जाल्यार थंयच्यान ती सिलेक्ट जाली आनी आतां तेंची लेवल जें आसा नॅशनलाकून जालें जाल्यार इंटरनॅशनल जें वर्ल्ड आमी कॉम्पिटिशन म्हणटा तें वर्ल्ड कॉम्पिटिशनाक येता. आतां तुमकां शामान ज्या पद्दतीन सांगलें आसा की रोबोट जो आसा रोबोट हें करता कितले पर्यंत तो काम करपाक येता कशे पद्दतीन हें करपाक येता ह्या जें सगळ्याचें सविस्तर तें आसा. आनी अशें जेन्ना वर्ल्डाक जेन्ना फेस करपाक वयता आयज दुबय थंय वचपाचें आसा. दुबय जे पळय जाल्यार इराणा बरोबर तेंची पयलीं हें आसा आनीक आमी सदां म्हणटा इराण आनी आमची इंडिया भितर हें आसा पूण आयज जर खऱ्या अर्थान जर पळयत जाल्यार हीं भुरगीं आमची इराणा बरोबर खेळटा आसतनी खऱ्या अर्थान ह्या इस्कॉलाच्या नांवा बरोबर आमच्या गोंयच्या नांवा बरोबर आमच्या इंडियेचें नांव वयर कारण इंडियेचें रिप्रेझेंटेटीव करून तशेंच आमचे गोंयचे 2 स्कुलां जे नॉर्थ आनी सावथाची अशी 2 स्कुलां सिलेक्ट जाल्ले आसा. तितून जर लकिली म्हणटा जाल्यार सावडेचें हें आसा पंचवाडीचें जें न्यू इंग्लीश हायस्कूल आसा आनीक टिचरांनी किंवा मॅनेजमेंट आसा भांगी आसलो किंवा अतुल जो आसा शिरोडकर हेणी कोचान सांगलें आसा की आमची सौभाग्य आसा की आमची भुरगीं वर्ल्डाक आयज सिलेक्ट जाल्ली आसा ती रोबोटिकाक कॉम्पिटिशना खातीर. अशें ह्या स्कुलाचें नांव खरोखरच आनीक आमचे गोंयचें एक भाग्य म्हणपाचें ह्या स्कुलाचे टिचरांचें मॅनेजमेंटाचें सौभाग्य म्हणपाचें की अशीं भुरगीं तुमकां हुशार भुरगीं मेळ्ळी. आयज स्कॉलांक पळयता आमी गव्हर्मेंट स्कॉल आसा किंवा बाकीची मोठी स्कॉल आसा ती फक्त SSCचो रिजल्ट 100% काडपा खातीर वावरतात पूण अशें जेन्ना हितून भितर जो टॅलंट भुरगें आसा तो टॅलंट सोदून काडपाची तितली गरज आसा. स्पोर्ट्साच्या बाबतींत आसतलो रोबोटिंगाच्या हितून आसतलो किंवा जो आमचो कल्चर आसा तो सांबाळपाक अशा स्कॉलाच्या भुरग्यांक एक तयार करप ही आयज काळाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर पंचवाडी सावड्डे.